मनीस म्हणलो की कितें, जनावरांक उलोवपाक जमना, पूण आमकां उलोवपाक जायत न्ही, देवान दिल्ली देणगी ती, पूण आमकां कितें उलोवपाक जाय तें आमकां कळना. आनी तो एक अशें आहा की मनीस, स्वामीजी सदांच सांगता पळय, मनीस म्हणजे आमी पुराय देव न्ही, आमी अर्दे देव अर्दे दानव. दानव म्हणजे पयलीं आशिल्लें तशें, म्हणजे तोंडां आशिल्लीं, तशें दानव न्ही, विचारा न्ही. सो वी आर ऑलवेज इनक्लायन टू गो टुवर्ड्स द नेगेटीव थिंग्स. दोग जाण उरले जाल्यार तितल्यो बरे खबरी उलयतले, तीग जाण फ्रेंड आसात आनी तातूंतलो एकटो ना जाल्यार दोग जाण तिसऱ्या उलयतातच, हो आमचो धर्म जाल्लो आहा. आनी दुसऱ्याले खबरी उलोवपाक आमकां एक आसुरी आनंद मेळटा, ही संवयन जाल्ली खबऱ्यो. पूण हे सारके ना म्हण आमकां कोणूच सांगना. आमकां देव कर म्हूण सांगतात, देवा पांय पड म्हूण सांगतात, तूं तें सारकें कर, हें कर, तें सांगतात. पूण दुसऱ्याच्यो खबरी उलोवची न्ही म्हूण शक्यतो कोण सांगतात? आमी कित्याक सांगना आवय बापूय? कारण आवय बापायक दुसऱ्या खबरी उलोवपाची संवय जाल्ली आसता. आवय बापायक अशें म्हणना, व्हडल्या लोकांक घरा कडेन येतकीर दुसऱ्याच्यो खबऱ्यो चालू. सो ते संस्कार ऑटोमॅटीक ल्हान जाता ताजे वयल्यान जातात. आनी ताकाय दिसता तेच सारके म्हूण तोय उलोवपाक लागता, आनी उलयन जाल्यार मागीर सूख लागना.